ओ बाला तू सामके वाटेन चल, शेतान भात जाला पोल, फुडल्या मिरगाक शेत रोय, हांगार मारून पालकुदय आणि मागीर तू पायण्यान दोल. बरें हा, बरें हा. ओ बाला तू सामके वाटेन चल, शेतान भात जाला पोल, फुडल्या मिरगाक शेत रोय, हांदार मारून पानकुदय आणि मागीर तू पायण्यान दोल. ऐकलं मारे? ऐकलं तुम्ही? आता हे कांतार कोणे म्हटलं ते हांव तुमकां मागीर सांगता. आतां सांगना, कित्याक तुमी थोडे जाणा आसतले रे कांतार कोणे म्हटलो आनी कोण मनीस पळय तो. पण आतां सांगपाचो ना, लास्ट तुमकां गमतलें कोण पळय तो. हाय, हॅलो, हाय फ्रेंड्स. आय एम अंतुश ब्रागांजा. प्लीज म्हज्या चॅनलाक सबस्क्रायब करचें, कित्याक असोच तुमकां हांव बरो बरो एंटरटेनमेंट दिवपाक आनी एक थोडो तुमचो वेळ एक 5 वा 10 मिनटां एक टेन्शन फ्री काडपाक आनी म्हज्या चॅनलाक सबस्क्रायब करचें. प्लीज अंतुश ब्रागांजा ऑन यूट्यूब. आनी तशेंच आमची कोंकणी आमी वयर काडपाक जाय म्हणून आमी एक प्रोग्राम घडोवन हाडपाचो आसा. चड करून तो फर्स्ट वीक बिफोर क्रिसमस जातलो और फर्स्ट वीक ऑफ जानेवारी रिलीज जातलो. एक जाणटेलो आज्याक धरून हाडला आमी, जाणटेलो 95 इयर्स ओल्ड, आनी ताका आमच्या स्टुडियोन हाडून तो तुमच्या प्रश्नांचे जबाब दितलो. तुमकां कसलेय प्रश्न आसले ताका घालचे, तो आपणाचो WhatsApp नंबर दितलो, ताजेर तुमी मेसेजी ताका घालच्यो तुमचे प्रश्न, आनी तो तुमकां फुडल्या एपिसोडान तो आन्सर करतलो. आनी तशेंच तो तुमी हुबाणी बी घालतलो, उमाणी रिडल्स, तेजेय तुमी आन्सर दिवचे आनी ताका प्रायज आसतलो. तो आपणाच्याच बोल्सान ते प्रायज दितलो. रिटायर गव्हर्मेंट ऑफिसर रे तो. रे बरें मेळू गमलें न्ही. आपणाच्या बोल्सान तो दितलो प्रेझेंट. 95 इयर्स ओल्ड देखून. पूण तेजें स्वताचें चॅनल ना, तो म्हज्या चॅनलाचेर, म्हज्या स्टुडियोन म्हज्या चॅनलाचेर रिलीज करतलो. देखून हो प्रोग्राम आमी स्टार्ट करपाचे आहा आनी हो तुमकां फकत युट्यूबाचेर पळोवपाक मेळटलो, म्हज्या चॅनलाचेर अंतुश ब्रागांजा. सो प्लीज म्हज्या चॅनलाक सबस्क्रायब करा, प्लीज प्लीज प्लीज. आतां हांव तुमकां एक खबर सांगता. ते एक क्रॉसाची फुरीस जो आसा फेरीबोटीच्या धोक्यार, कलेक्टर ऑफिसाच्या ऑपोजीट गार्डन पळय आनी गार्डनाच्या ऑपोजीट तो क्रॉस आहा फेरीबोटीच्या धोक्यार दाखय. हो क्रॉस थंय कसो आयलो, केन्ना आयलो आनी कोणे हाडलो, ती सगळी स्टोरी तुमकां फाटीं सांगतलो. ती म्हाका एक पाद्रीन सांगलेली. आतां अशें जालां कितें, हो मिलाग्रींचो क्रॉस, मिलाग्री जाता थंय, खूब मिलाग्री जाता. अशें जालां कितें, हांव भुरगो आसतना थंय ते क्रॉसाच्या ऑपोजीट गार्डन आहलें, कलेक्टराच्या ऑपोजीट, बेस्ट गार्डन. हांव केन्नाय वचून थिंगा बसतालो. कित्याक एक दीस हांव पणजे भोंवतालो. हांव सकाळचो इस्कुलाक आनी सांजे हांव भोंवतालो रे पणजे, हाडटालो सगल्याक. आनीक थंय त्या गार्डनाच्या पायपांचेर बसोन आमचो रेमो गिटार घेवन सिंगींग करतालो तेन्ना, ते भुरगेपणान. आनी ताका पळोवपाक आमचे लोक येताले, आमचे गोंयकारूच रे येताले ते आयकुपाक तेजी कांतारां. बेस्ट कांतारां रे तेन्ना बिगिनींग तेजे. आनीक पूण तेन्ना आमचे आतां तशें नासलें. आमचे लिमिटेड गोंयकार रे, तितलेच, चड लोक नासलो. आतां पळय बीड लागता न्हू, भौमिपुत्रा, मायग्रंट तशें नासलें. आतां कितेंय इन्सिडेंट जालो मायग्रंट येता, जमा करता, बाजारान वच, हिंगा वच, खूंय खंयसरूय. तशें नासलें पयलीं फकत थोडेच गोंयकारच आसताले, आमचेच गोंयकार. सो ते गोंयकार येवन आमचे ते आयकताले कांतारां. आनी थंय हांवूय केन्ना येवन बसतालो बांकार. आनी म्हाका अशें जातालें, थंय बांकार त्या फुरसाच्या फुडल्यान गार्डन पळय, आनी इतलें बेस्ट गार्डन तें, बरीं फुलां आहलीं, सारकी बेस्ट आहली. पूण आतां तें ना रे. आतां तें गार्डन सारकें पाड जालां. हांव नको, कित्याक तें मेंटेन करना म्हणून, आदले भशेन ना. पूण हांव केन्नाय थंय फ्री टायम आहा तेन्ना येवन बसतालो. आनी थंय बसल्यार म्हाका न्हू एक डिफरंट टायप ऑफ दुसऱ्याच भाशेची शक्ती मेळटाली. हांव नको, मायंड सारकें कूल जाताली. एंड आय एम ए ड्रिमर बॉय. मागीर म्हजी माय सदांच म्हणटाली म्हाका, तूं सदां सगळो ड्रिमींग करता म्हणून, यू आर ड्रिमर बॉय म्हणून. आनी खरें, इट इज अ फॅक्ट. हांव खूब फावट ड्रिमींग करता. थंय बसून हांव ड्रिमींग करता कितें, हांव देवान कसो संवसार घडलो, कशें तें उदक केलें, कशीं नुस्तीं केलीं, कशीं जानवरां केलीं. आय एम इमॅजिनरी टायप, एंड आय एम एन्जॉयींग दॅट ड्रिमींग. सो समटायम्स केन्ना केन्ना हांव थिंगा बसतालो. आनी थंय बांकाचेर बसतालो एकलोच.
आनीक हांव खूब फावट पयलें बाजारांत नुस्तें विकता ती नुस्तेकारां येवन तुय वाती लायता, फुलांचे झेले घालता आनी रोजार कोत्ता. तशेंच हिंदू बायलो पळय आहा न्हू बाजारांत भाजी पालो विकता तेय थंयसर येता आनी फुलां घालता आनी कितें तरी रोजार कोत्ता. एक दीस हांवें नुस्तेकारांक विचारलें, हांव म्हणलें आगे तूं म्हटलें हांवें पळयलें म्हणलें तूं केन्नाय फुलां घालता रोजार कोत्ता, म्हणजे तुका कितें मागता काय विचारलें. अरे बाबा तुका कितें मागता तें ऑफरीच दितलो म्हणलोली. आमचो म्हणलो बावळता तेजेर. आमी म्हणलो बाजारांत वयच्या पयलीं ह्या फुरसाक पांय पडल्या शिवाय बाजारांत पांव दवरना, कित्याक आमकां दीसभर शांती मेवता आनी आमकां गिरायकूय बरें जाता. तेंच सांगलें म्हाका. मागीर दुसरे दीस हांवें एक दीस ते हिंदू बायलेक विचारलें जी भाजी पालो विकता पळय तिका. हांव म्हणलें आगे तुका म्हटलें तूं कितें मागता. हांव म्हणलें केन्नाय पयलां तूं फुलां घालता रोजार कोत्ता, तूं कितें रोजार कोत्ता काय विचारलें. हिंदू न्हय रे ती. बाबा म्हणलो आपूण म्हणलो तुमचें रोजार करूंक नोको रे, पूण कितें आहा आपूण फकत मागता म्हणलो देवा कडेन कितें बरें जावपाक आनी हें करपाक. हांव म्हणलें तुका कितें मेवलां शी आमकां म्हणलो बिजनेस हांवें थिंगा पांय पडनासतना तर वसोत बिजनेस म्हणल्यार बरें जायना, कांयच ना. आनी आमी पांय पडले शिवाय आमकां शांती मेवना. त्या फुरसाक पांय पडोवन झेलो घालून मागोवन बाजारांत वचत जाल्यार आमकां बरें गिरायकूय जाता. आतां आय डोंट नो रियली हाव फार इट इज ट्रू. हांव तें सांगलें तें हांव तुमकां सांगता. अशेंच एक दीस कितें जालें, हांव थंय बसलोलो आहलो बांकार गार्डनान आहलो. असो हांव चिंतालो नेचर. म्हाका इमेजिनरी, हांव ड्रिमर बॉय न्हू, ड्रिमींग कोत्तालो. सडनली म्हाज्या फुडल्यान एक मनीस येयलो रे आनी म्हाका तो हांसलो आनी म्हाज्या फुडल्यान येवन सायडीक येवन बसलो. म्हाका म्हणलो बाबा तूं कितें कोत्ताय, रोजार कोत्ताय. हांव म्हणलें वय तुका कितें मेवलां म्हाका रोजार करून. हांव म्हणलें तें हांव सदांच पळयता म्हणलें ती नुस्तेकारां ती अशें सांगताले. बरें म्हणलो तूंय माग म्हणलो मिलाग्रीचो फुरीस, पूण तूं जाणाय काय म्हणलो तो कसो जाला कोणें केला. ना म्हटलें हांव नोको तेजी स्टोरी, आपूण तुका सांगता टायम आहा आपूण तुका सांगता. हांव म्हणलें बरें. मागीर तेणें तेजी म्हाका फुरसाची स्टोरी सांगली. आयका 3 डिसेंबर आनी आमच्या गोंयच्या सायबाचें फेस्त आनीक आयच्यान एक्झॅक्टली 123 इयर्स पयलीं ऑन 3 डिसेंबर 1901 एक ट्रेजेडी जाल्ली. मांडोवी रिवर पळय आमचो, तेन्ना एक लांच वयताली 160 पॅसेंजरांक घेवन फ्रॉम बेतीन टू वेरें टू ओल्ड गोवा for the feast of San Francis Xavier. So that is on 3rd December 1901 आणि ती बोट थंय बुडली आनी सगळे पॅसेंजर थंय मेले. 75 बॉडीज मेवल्यो आनी 100 त्यो शेणल्यो. 75 बॉडीज मेवल्यो आनी 100 शेणल्यो, मेवंकूच ना. आनीक 1903 सगळे ते गोंयचे एकठांय जाले आनी थंय एक क्रॉस बांदलो रिवर नियर पेंजीम फेरी जेटी, जो हांवें तुमकां दाखयला पळय तो. ही जावन आसा तेजी स्टोरी, रियल स्टोरी. आनी कोण येता वयता तो थिंगा पांय पडटा आनी थंय मिलाग्री जाता अशें म्हणून आयकलां. देखून तुमी तें मागचें, भावार्थान मागचें, तुमी मागलेलें तुमकां मेवतलें. ही पळय ही जावन आसा तेजी त्या फुरसाची स्टोरी ज्या म्हाका त्या मनशान सांगलेली. मागीर हांवें ताका विचारलें तुजें नांव कितें. तेणें म्हाका पळय नांव सांगलें. तें आयकून तुमी सरप्रायज जातले. पूण हांव तुमकां सांगना आतां, लास्ट गमतलें. तो म्हाका म्हणलो आपूण पाद्री. हांवें ताका विचारलें तूं पाद्री जाल्यार तूं लोक कांय घालूंक ना तरू, तूं बेश्ट पॅन्ट घातला आनी हाफ स्लिवाचें हें घातलां रे टी शर्ट अशें ब्लू लायनीचे आनीक सादो मनीस कसो. हांव म्हणलें तूं लोक नासतना कसलो पाद्री. म्हाका फुरीस दाखोवंक लागलो पळय फुरीस क्रॉस आसा पळय म्हणून लागलो आपूण पाद्री. मागीर हांवें म्हणलें तुजें नांव कितें. तेणें म्हाका नांव सांगलें. आतां तुमकां दाखयता, तें वाजोवन दाखयता तुमकां, तुमकां गमतलें. कांतार वाजयता तेजें, कोण पळयता तुमकां गमतलें. सारखे वाटेन चल शेतान भात पिकला पळ फुडला मिरगाक शेत रोय हादार घेवन पाणकुटय मागीर तूं पायण्यान
वाटेन चल शेतान भात पिकला पळ फुडल्या मिरगाक शेत रोय हांडार घेवन पानकुदय मागीर तूं पायड्यान रे पाडा सारके वाटेन चल शेतान भात पिकला पळ फुडल्या मिरगाक शेत रोय हांडार घेवन पानकुदय मागीर तूं पायड्यान Okay friends, thank you for watching. Take care and God bless you.